सगळी एरिया आसा न्ही आमी ड्रोन घेवन ते सगळें इन्स्पेक्शन केलेलें. सो ह्या फावटी ते इन्स्पेक्शन करून मागीर PWD कडेन तो विशय व्हरून आमकां दोनी सायड हें आशिल्लें की WRDन ते सायड वॉल्स जे आसा तार रिवराचे हे बांदपाचे. तो जवळ जवळ 40 करोडाचो टेंडर ऑलरेडी जालेलो आसा आनी वर्क ऑर्डरूय दिलेली आसा. तो एक सायड जालो आनी दुसऱ्या सायडीन रोड जे आसा ते रोड मातशे लो लायींग आशिल्ले. सो तेका लागून जवळ जवळ 7 करोडाचो 7 करोड टेंडर ऑलरेडी जाल्लेलो आसा. ह्या थोड्या दिसा भितर तो पास जातलो. म्हाका हेज्या पयलीं जाय तशें मुश्कील दिसता बिफोर मनसून. पूण ना जाल्यार जवळ जवळ तेका 1-1.5 मिटर एक कडेन अशें 2-2 मिटर सुद्दां लेवल वाडोवन रोडाचें हें ऑलरेडी अप्रूव जाला. सो पावसा पयलीं आमी ट्राय करता पूण इफ नॉट आमी आफ्टर मनसून म्हणजे तो पुराय वाठार आसा तो बुडटा थंय दोनी सायडीन म्हणजे उदक बऱ्या तरेन कशें वचचें तोय टेंडर जालेलो आसा 40 करोडाचो आनी प्लस 7 करोडाचो सगळे रोड्स जे आसा जे उदकान संबंद जाताले ते रोड रेज करपाचो 7 करोडाचो टेंडर तोय जालेलो आसा. सो दोनी सायडीन आमी ट्राय केला की उदकूय बऱ्या भशेन वचप आनी रोड लेवल जो आसा बुडटालो तो वयर काडपाक. सो ते गिरी सांगोळडा आणि सुकूर आमी पयला हायकोर्टान ऑर्डर येयली की रस्त्या कुशीक जे लँड फिलिंग जाला आनी जे शॉप्स आसा कन्स्ट्रक्ट केले ते खंय तरी डेमोलिश करचे. एजंट सर तुमचे कितें कशें आसा हांव सदांच सांगता की थोडे लोक आसा ते खरें ते अळसाणो लायता जावं भाजी लायता आनी कितें करतात आनी ते धाकटुली शेड घालून ते बसता ते आमी एक्सेप्ट करता कित्याक आपले जाणटी आसता आनी कोण आपले शेतकार आसता आपले पोट भरपाक लागून थोडी काळंगां लायता आनी कितें घेवन बसतात. सो ते एक्सेप्टेबल आसा. पूण अशें थोड्या कडेन जालेलें आसा की सामकें बांदून कमर्शियल म्हणजे काडून इतली लायनीन शॉपां घातल्या भाड्याक दिल्या आनी लँड फिलींग जाता आनी लँड फिलींग जाल्ल्या कारणान तें उदक जें आसा म्हणजे उदक थंय पयलीं उरतालें आनी ते सगळो हेजो लँड लेवल जो आसा वयर आयल्या कारणान सगळें फ्लडींग जाता. सो म्हाका दिसता तेजेर आमी नियंत्रण हाडपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता तेजेर थोड्या हेंचेर म्हणजे सामकेंच कमर्शियल कोणें करून उडयलां भाड्याक दितात आनी कितें करतात थंय नियंत्रण येवपाची गरज आसा. आनी हांव सदांच आग्रो करता रिक्वेस्ट करता की अशें आमच्या शेतांनी शेतां भरची न्ही आनी अशें कार्य आमच्या हितून जावचें न्ही. थँक्यू.